Welcome back to Ingwa News. The National Students Union of India Goa unit staged a protest at Azad Maidan in support of students demanding justice for NEET aspirants. Protesters raised concern over the examination process and called for fairness and transparency while urging authorities to address the grievances of the affected students. Justice. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. पेपर लीक है. सरकार लीक है. पेपर लीक है. आम्ही याच जाग्यार एकठांय जाल्ले बिकॉज ऑफ द सेम इश्यू दॅट हॅज टेकन प्लेस इन द लास्ट वीक आनी तो म्हणल्यार नीट पेपर लीक इश्यू. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की आमचो देशाचो प्रधानमंत्री ऑलरेडी कॉम्प्रोमायज जाल्लो आसा एक इंटरनॅशनल लेवल आनी नॅशनल लेवलाचेर आनी ताच्या वांगडा हे जे ताचे बाकीचे कॅबिनेट मिनिस्टर्स आसा तेय कॉम्प्रोमायज जाल्ले आसा. आनी तातूंतलो एक कॅबिनेट मिनिस्टर आमचो इंडियाचो एज्युकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान हू इज द मास्टर मायंड बिहायंड दीस पेपर लीक इश्यू. आनी ताच्या वांगडा BJPचे पार्टीचे तांचे कार्यकर्ते आनी तांच्या यूथ विंगाचे लिडर तेय ह्या पेपर लीक इश्यूत इनवॉल्ड आसा. आनी जे कोण इनवॉल्ड आसा तांचेर ऑलरेडी कारवाय चालू जाल्या आनी तांकां थोड्या लोकांक अरेस्टूय केला. जशें तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की ह्या सरकारा अंडर मोर दॅन 89 टायम्स कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स लीक जाल्या. मोर दॅन 17 स्टुडंट्स सुसायड केसीस रिपोर्ट जाल्या बिकॉज ऑफ पेपर लीक इश्यू. आनी जेन्ना आमच्या तुमकां खबर आसतलें 2024 आमच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशन राहुल गांधीजीन जेन्ना पेपर लीक इश्यू जालो नीट पेपर लीक इश्यू जालो तेन्ना ताणें एज्युकेशन मिनिस्टराक क्वेश्चन केल्लो आनी ताणें मागलें की प्रॉपर इन्क्वायरी जावची आनी एक प्रॉपर रिपोर्ट तेमी एज्युकेशन मिनिस्टरान दिवचो म्हणून. आनी एज्युकेशन मिनिस्टराचो रिप्लाय आशिल्लो की देर इज नो कन्क्लुजीव एविडन्स फावंड खंय इन द पेपर लीक इश्यू. सो म्हाका दिसता इदो एज्युकेशन मिनिस्टर दोळ्यांनी कुड्डो नाजाल्यार हो तोकलेन सुटला. कित्याक पुराय देशभर जेन्ना भुरगे रस्त्यार आयले आनी आपल्या हका खातीर झगडपा लागले गव्हर्मेंटाक क्वेश्चन करपा लागले तेन्ना ह्या एज्युकेशन मिनिस्टराक दिसूंक ना हे भुरग्याक रस्त्यार कित्याक आयल्या काय म्हणून. बिकॉज दे वर फायटींग फॉर जस्टीस. दे वॉन्टेड जस्टीस. आनी तुमकां खबर आसतलें की आमचो जो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा आफ्टर सो मॅनी पेपर लीक्स इश्यू पासून ताणें एक प्रॉपर स्टँड घेवूं ना स्टुडंट्सां खातीर. सो हाचेर आमकां कळटा की हो जो सरकार आनी जो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा तो स्टुडंट्सां वांगडा ना. सेकंडली दे आर टेकिंग द स्टुडंट्स एंड द यूथ ऑफ दीस कंट्री फॉर ग्रांटेड. तांकां जी भुरगीं ज्या स्टुडंट्सांनी सुसायड केला तांचेय तांकां कांय पळून गेल्लें ना. सो आमकां दिसता की सरकार खंय तरी फाटी आसा एज वेल एज द एज्युकेशन मिनिस्टर ऑल्सो. कित्याक भुरग्यांचेर कसलोय तांच्या विचाराचें कितें सिलेबस हाडपाक जाय तांच्या विचाराचें कितें तांकां एज्युकेशनल कितें हाडपाक जाय जाल्यार ते भुरग्यांचेर पयलें हाडून घालता स्टुडंट्साचेर. बट जेन्ना भुरग्यां खातीर कसलो स्टँड घेवपाक जाय जाल्यार ते सदांच फाटी आसता. आनी ह्या सरकाराक आनी तशेंच ह्या एज्युकेशन मिनिस्टराक ह्या स्टुडंट्साची तशेंच जे मोस्ट ऑफ द स्टुडंट्स जे आसात दे कम फ्रॉम पुअर बॅकग्रावंड. आनी कशें आसता थोडी पेरंट्सूय अनएज्युकेटेड आसता. सो दे सी दॅट वॉट एवर द पेरंट्स हॅव गॉन थ्रू पास्ट दे सी दॅट दॅट स्टुडंट their child also doesn't go through that. So because of that ती दीस रात काम करता पयशे एकठांय करता and they invest on their child so that the child also get a better future and a better career. But जेन्ना असल्यो घडणुको जाता तेन्ना खंय तरी तांच्या their dreams are crushed. The government is playing with their money आनी ती होपलेस जाता the parents as well as the students. आणि ह्या सरकाराक आनी ह्या मिनिस्टराक केन्ना तांची दूख कळची ना. बिकॉज
एमी तेमी सगळ्यांचो तांच्या भुरग्याचो फ्युचर सेक्युअर्ड करून दवरला. सगळ्याचे भुरगे भायर देशांत शिकता आनी जेन्ना तांच्या भुरग्यां वांगडा असलें जातलें तेन्नाच तांकां ह्या गरीब लोकांची आनी ह्या स्टुडंट्साची दूख कळटली. आनी आमचे NSUI गोवा डिमांड्स की जी तेमी नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी काडली 2017 they had established this national testing agency with the motive की ही जी एजन्सी आसा ती एग्जाम फेअर अँड ट्रान्सपरंट मॅनरान कंडक्ट करतली म्हणून. बट हांगा परतेंच जाता, ह्या एजन्सीत थोडे लोक अशे आसा की हे जे मार्केटान जे पेपर लीक माफियाज आसा हे तांच्या वांगडा इनवॉल्ड आसा. आतां असली कामां करपाक एक मनशा भंय दिसता, बट ह्या जे पेपर लीक माफियाज आसा आनी ह्या ज्या एजन्सीत जे लोक आसा ही कामां करपाक सपोर्ट करता तांकां भंय कित्याक दिसना? तांचेर कोण व्हडलो मनशाचेर हात आसा आनी म्हाका दिसता असली घडणुकां आनी असली नाडबुद्दीची कामां करपाक तांकां एज्युकेशन मिनिस्टर फुली सपोर्ट करता. दॅट इज वाय ही हॅज फेल्ड टू टेक अ स्टँड फॉर दी स्टुडंट्स. सो NSUI गोवा डिमांड्स की जी तेमी 2017 नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी काडली ती तेमी स्क्रॅप करची. सेकंडली जो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा ताणें बेगीनचे बेगीन रिजायन करचें, बिकॉज इट्स द फेलियर ऑफ द प्रायम मिनिस्टर ऑल्सो एज वेल एज द एज्युकेशन मिनिस्टर ऑल्सो. आय डोंट नो वाय द प्रायम मिनिस्टर इज टेकिंग सो मच टायम टू सेक दीस एज्युकेशन मिनिस्टर. इतलें जावन सुद्दां पासून एज्युकेशन मिनिस्टरान तशेंच आमचे प्रधानमंत्री कांयच हाचेर एक स्टेटमेंट दिवंक ना. आनी थर्ड डिमांड आमचो जी स्टुडंट्स आनी जी फॅमिलीज तांकां ह्या पेपर लीक इशुआ खातीर तांकां खूब कितें फेस करपाक पडलें, तांकां एज्युकेशन मिनिस्टरान आनी ह्या सरकारान कॉम्पन्सेट करचें. जस्ट एक स्टॅटिस्टिक्स तुमच्या फुडें हाडटा हांव एडवोकेट प्रसेनजीत ढगे. जशें की कुमारान सांगलें की दीस इज नॉट द फर्स्ट टायम की पेपर NEETचो पेपर लीक जाला, जाका ते सद्या गॅस पेपर म्हणून अशें म्हणटा. आनी तेजे गॅस पेपरान जे क्वेश्चन असले पळय ते जे नीट पेपरान असले तेच पेपर त्यांनी गॅस पेपरान लीक केला. सो आतां एक स्टॅटिस्टिक्स तुमच्या फुडें तुमच्या मुखार हाडटा हांव. आतां मोदी जी आसा न्ही आमचे देशाचे पंतप्रधान, ते कितें म्हणटा, भारत हो आत्मनिर्भर भारत जावंक जाय. कितें आसा ते मेक इन इंडिया म्हणटा. पूण आतां जितले जे BJPचे जे MPs आसा पळय, MPs MLA एट हाय रँकींग पोजिशनार जितले हेंचे MP MLAs आसा न्ही, हांचे जे भुरगे आसा पळय they are not studying in India, they are studying abroad. For example, if you see children of Nirmala Sitharaman, they are studying in London School of Economics. Piyush Goyal's children are studying in Harvard. Shivraj Singh Chauhan's children are studying in United States. तशेंच जय शंकर जो आसा पळय, S जय शंकर, तेजे जे चिल्ड्रन आसा दे आर स्टडींग इन US. सो वॉट डज दीस टेल अस की बाकीचे जे मिडल क्लास, लोअर मिडल क्लास आणि गरीब भुरगे आसा पळय, तुम्ही सगळे हांगा रावा इंडियान आणि यू सफर द कॉन्सिक्वेन्सीस ऑफ आर इनकेपेबिलिटी. दे हॅव शोन राईट नाव हाऊ इनकेपेबल दे आर, because every time there is exam leak, in 2024 also there was a NEET exam leak. That time also they assured us that we will take appropriate action, we will make sure that the victim gets compensation and will put the wrongdoers behind the bars. But if that was true, then why again there is a paper leak? So this government, through their own actions, they are showing us that they are the biggest hypocrites, because they want to send their children abroad to study in Ivy League colleges, in premier institutions, whereas they want the students of India, they want Indians to fight based on Hindu Muslim guy, all these things, but they don't want us to study. That is why they are striking directly at the education system in India, and this is, I think, a death of democracy. And we say that a university, schools and colleges are temples. They're educational temples where a student goes and gets knowledge. They are directly coming and attacking the temples of knowledge in India by leaking the papers. Time and again, if we see the rank of every university in India is going down. So this goes a long way to show that this government is least bothered about what the students want. They only want to make profits at the cost of students, and all this whatever drama they are trying to show us that we'll do investigations and we are going after the paper leak mafia. This is just a drama.
they are doing it at the cost of students, and they are treating students as just collateral damage and nothing more. That is why